ऑपरेट केन्ना करचो पडटा? ओके, ऑपरेट आमचे 10% पेशंट आसता पळय, तातूंत कांयच लागना, म्हणल्यार ओरल टॅबलेट लागना, फिजिओथेरपी तांकां असर करना, रेस्ट टू बेड रेस्ट टू असर करना. आनी ताच्या बरोबर पांयान शुटींग पेन, म्हणल्यार तीख दूख पांयान, आनी विकनस, पांयान विकनस म्हणल्यार पांयाची ताकद कमी जावप, बोटां बी हालोवपाक त्रास जावप, पांय बी वयर करपाक चलपाक त्रास जावप, चलता आसतना पडलेले भाशेन जावप, अनस्टेडीनेस जावप. स्पायनाचो कनेक्शन पांयाकूय आसता? हय. आतां तातूंत कितें आसता, आमची एक नर्व आसता, सायटीक नर्व, ती कमरेंतल्यान आमच्या पांयान वता. ओके. सायटीक नर्वाचें काम कितें, ती सिग्नल ट्रान्समीट करता पांयान आमच्या. पांय म्हणल्यार थाय, थाया कडेन जांगडा कडेन, सकयल पांया कडेन आनी फूट. आतां जर म्हाका जर चलून वचपाक जाय हांगा, कमांड म्हज्या ब्रेनान तयार जातलो. तो कमांड सिग्नल सकयल पांयान गेल्या शिवाय हांव उठून चलपाक शकपाना. ओके. तो कमांड कमरेंतल्यान, फाटी कण्यातल्या मणक्यांतल्यान पांयान धाडपाचें काम सायटीक नर्व करता. सायटीक नर्व रगत सप्लाय करना. ओके. इट इज अ सिग्नल नर्व. ओके. शीर सिग्नल ट्रान्समीट करता. ओके. सो आतां डिस्क प्रोलॅप्स म्हणटा आमी, स्लीप डिस्क म्हणटा न्ही. डिस्क म्हणल्यार तातूंत एक जेल आसता. जेल म्हणल्यार ती आमी तोंडाक लायतात, केंसाक लायतात, ती जेल न्हय. फ्लॅशी जेल, मास्क कशें आसता. क्रॅब मीट म्हणटा आमी ताका, कुल्लेचें मीठ कशें आसता तशी ते टायप आसता ती. जेन्ना डिस्क डॅमेज जाता, डिस्क भितरली फुट्टा आनी भायर सरता, आनी फाटल्यान शिरेचें प्रेस जाता न्हय. शिरेचें प्रेस जालें म्हणटकीर ती सायटीक आमकां नर्व इरिटेट जाता. ओके. ती नर्व इरिटेट जाली म्हणटकीर आमकां पेन कमरेंतल्यान सकयल पांया पर्यंत वता. चलपाक त्रास जाता, उबो रावपाक त्रास जाता, बसपाक त्रास जाता, पांय मुयेता. आनी चड कंप्रेशन जालें, सिवियर कंप्रेशन जालें सामकें, जाल्यार ती सिग्नल मेंदूंतल्यान फाटी कण्याक पर्यंत वता. ताज्या सकयल वचना, कित्याक सिग्नल ते ब्लॉक जाता. ओके. कंप्रेशन चड आसल्या कारणान. ताका लागून ती पांयाची विकनस जावपाक शकता. त्या सिच्युएशनान आमी पेशंटाक सर्जरी ऑफर करता. तुम्ही पळयतात GNH.